सर्जन ना डॉक्टर कमी आसा आनी सारके लोकांक सर्वीस मेळना म्हणून. सो रायट नाव किती पोजिशन आसा त्या सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान? We have got a surgeon. He's a born surgeon, and he's also started doing surgeries. So, long-awaited surgeon has joined already in our hospital. So all regarding OPDs doctors are available here. Yeah, everything is. Everything is there. Yeah. So आता नेक्स्ट टाइम लोकांक कंप्लेंट्स काय आसपाना की देर इज सर्जन ना हे ना ते ना अशें म्हणटा. लोकांची कंप्लेंट्स काय आसपाना. Surgeon is there. He's doing his work. ओके, सध्या ऑपरेशन बी करपाक चालू केल्लें आसा. Yeah, he started doing OT work also. ओके. सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हातून सर्जन नाशिल्ले कारणान लोकांची भरपूर गैरसोय जाताली. लोकांक ऑपरेशन करतलो जाल्यार मडगांव धाड, बांबोळे धाड, हांगा धाड थंय धाड चल्लाय. तेन्ना हे आमच्या स्थानीक आमदार आनी मिनिस्टर बाबरवी नायक हेज्या आर्थिक हाला सावन म्हणजे गव्हर्मेंटान हांगा सध्या सर्जन अपॉयंट केल्लो आसा आनी तेन्ना सर्जन अपॉयंट केल्ले कारणान हांगा लोकांची आतां सोय बरी जाता. तशेंच आतां आमी आमदारा कडेन सांगूंक सोदता की हांगसर ब्लड बँक करची कितें आनी लोकांक आतां पळय ब्लड जाय जाल्यार पणजेच्यान वच, मडगांवच्यान वच, हें हांगा चलून थंयच्यान धांवन हाडचें पडटा. त्या टायमार तो मनीस खालावता ताका मागीर बांबोळे धाडचो पडटा. तेन्ना आमी मागता आमदारा कडेन की ह्यो ज्यो कितें आमकां सोयी जाय हांगा हायडींग त्यो गव्हर्मेंटा कडल्यान तांणी फॅसिलिटी सगळ्यो घेवन हांगा फोंड्या सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत ताणें दिवच्यो. तुम्ही खंयचे हांगचे लोकल? आमी हांगा लोकल अरुण नाईक. नमस्कार येवकार. आमी सध्या आसा फोंड्या आयडी हॉस्पिटलान आनी फोंड्या आयडी हॉस्पिटलान फाटलीं 2.5 वर्सां जालीं जायते फोंडेकार तशेंच आजूबाजूचे जे लोक आसात हे सातत्यान मागताले सरकारा कडेन की हांगासर एक सर्जन दिवचो म्हणून. फाटले 2.5 वर्सांनी फायनली 2 मे दिसा हांगासर सर्जन हो अवेलेबल जाल्लो आसा आनी जी हांगासर जी आतां ऑपरेशनां बी जाताली ती आतां सध्या ऑपरेशनां बी जी आसा ही हांगासर जातली. आमी जेन्ना फाटल्या दिसांनी जेन्ना हांगासरले लोकल MLA रवी बाब नायक हाचे कडेन जेन्ना विचारलें तेन्ना तांच्यांनी बी आमकां तेंच सांगलेलें की आपूण जो आसा ह्या गजाली कडेन फॉलोअप दीत आसा, आपूण सामको ह्या गजाली कडेन सिरियस आसा. पुणून काही गजाली ज्यो आसता ह्यो त्या टायमारूच जातात. त्याच प्रमाणे आयज जो सर्जन जो आसा हो हांगासर अवेलेबल जाल्लो आसा. तशेंच एक लोकांची आनी एक मागणी आशिल्ली ती म्हटल्यार की हांगासर एक ब्लड बँक तयार जावची जेणे करून जायते लोकांक ती ब्लड बँक जी आसा ही बऱ्याक पडटली. सगळ्यां खातीर खोशयेची गजाल हीच म्हटल्यार आयडी हॉस्पिटलान फायनली सर्जन आयलो. पळयत रावात इन गोवा खातीर फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक.